तिमोताक पावलूचें दुसरें पोत्र पोयलो आवेसवूर नोमान आनी दिनवासनी हांव पावलू देवाचे खुशे पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचो धर्मदूत जेजू क्रिस्ता सोवें आनी आमकां बासायलां तें जिवीत पोरगोटूंक देवान म्हाका धर्मदूत नेमला तिमोताक म्हजे आपुरबाईच्या पुताक हांव हें पत्र बरयतां. देव आमचो बाप आनी जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आपली दोयाळाय काकळूत आनी शांती तुका भोगूंक दिवं. म्हज्या मागण्यांनी थांबनासतना रात दीस तुजो उगडास करता तेन्ना हांव देवाक दिनवासतां. म्हज्या पुर्वजांनी केलां तशेंच हांवूय नितळो तस्कनान ताची सेवा भक्ती करतां. तुवें म्हजो निरोप घेतलाय तेन्ना कसो तूं रडलाय हाचो म्हाका बरो उगडास आसा. आनी तुका नव्यान पळोवन दादोशी जावंक हांव आशेतां. डोंग नासलो तुजो भावार्थ म्हज्या मनांत आसा. तुजे आदी लोईस तुजे आजयेक आनी युनिके तुजे आवयक आसलो तोच भावार्थ तुकाय आसा म्हूण म्हाका कसलोच दुबाव ना. देखुनूच हांवें तुजेर हात दवरले तेन्ना जो वरगूण देवान तुका दिला ताचो उजो उदीक पेरय म्हूण तुका उगडास कोत्ता. कित्याक देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां बेजूड करिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां गोठायेन भरता. बाबा भयणीचो मोग आमच्या काळजांनी वाडयता आनी आमच्यो वायट पोंदावण्यो दमांक शक्ती दिता. म्हणटूच आमच्या सुम्याचो गोवाय कसो उबो रावंक लजे नाका. ओ हांव ताचे खातीर भोंकणींत पडलां म्हूण म्हजेय पासत लजे नाका. पडचेंच जाल्यार शुभ वर्तमाना खातीर म्हज्या वांगडा कोश्ट आनी दुमाळे सोसून घे आनी ते सोसूंक देव तुका बळ दितलो म्हूण पातयेवन राव. कित्याक तांणी आमची सोडवण केल्या आनी आमकां आपणाक भेटयल्ली पोरजा जावंक आपयल्यान. आमच्या करुण्या पासत न्हय, पूण आपली येवजण शार्ती पावूंक आनी आपलो दोयाळ मोग आमकां दाखोवचे पासत ताणें अशें केलें. सगळ्या काळां युगां आदी जेजू क्रिस्ता सवें दोयाळायेन देवान आमचो मोग केलो, पूण आतां आमचो सोडवंडार जेजू क्रिस्त संवसारार दिश्टी पडलेल्यान देवान तो आमकां फांकोवन दिलो. जेजून मरणाचो भस्म केलो म्हूण आनी अमोद जिवीत भोगूंक ताणें आमकां फावो केलें म्हूण शुभ वर्तमाना वरवीं देवान आमकां परगट केलें. हें शुभ वर्तमान परगटूंक आनी शिकोवंक देवान म्हाका धर्मदूत नेमलां. त्याच पासत हांव एक कश्ट भोगतां तरी हांवें काळीज सोडूंक ना. कित्याक कोणाचेर हांवें विस्वास ठेवला ती हांव बरें जाणूं आनी म्हाका राखूंक दिल्लो टेवो तो दीस हे पर्यंत सांबाळूंक ताका तांक आसा म्हूण म्हाका दुबावूच ना. जेजू क्रिस्ताचेर आमचो भावार्थ आसा आनी ताच्या एकचारांत आमी एकामेकाचो मोग करता म्हूण मनान धरून तुका सांगता. म्हजे कडसून तूं शिकलाय तेंच दोळ्या मुखार दवरून तुंय दुसऱ्यांक शिकय. तुजे आदीन केल्लो टेवो आमचे सवें जियेतल्या पवित्र आत्म्याच्या बळान राखून दवर. आजयेच्या प्रांतांतले सगळेच म्हाका सोडून गेल्यात म्हूण तूं जाणय. तांचे मदें फिजेल आनी हर्मोजन, आमचो सुमी, ओनेसिफोराच्या कुटुंबाक काकळूत दाखोव म्हूण मागता. कित्याक ताणें म्हाका जायते पावटी धीर दिला आनी म्हज्या सांकण्याची ताका लज दिसूंक ना. इतलेंच न्हय, पूण तो रोमाक पावलो तसो म्हाका मेळूंक ताणें जायतो भार घेतलो आनी शेकी म्हाका सोदून काडलो. त्या दिसा सुमयाची दोया भोगूंक तोच सुमी ताका फावो करूं. एफेसांत ताणें म्हाका कितलो आदार दिलो तो तूं बरो जाणय.